ट्रॅफिक पोलीस कोण आहा? पेडण्या कोण आहा? ट्रॅफिक पी आय कोण आहा? नाव पी एम चेंज झालं मरे हां टेम्पररी हात नाव मला याद ना पी आय असा टेम्पररी काय टेम्पररी चार्ज घेतला याने? ते म्हणजे एक्स्ट्रा चार्ज एक्स्ट्रा चार्ज पी पी आहे अंजुनाचा पी आय आणि ट्रॅफिक हांगासर केन्नापासून आसता? सकाळची चालू असता. येतो तुम्ही कोणाची गाडी लागली म्हणून ब्लॉक झाली. हां टाइम लागलो थोडं. नमस्कार, हांव कमलाकर उमरसकर, पेडण्या मतदारसंघाचो जनतेचो उमेदवार. आज मी पेडण्या येयल्यात. पेडण्या अशी आसा गोष्ट की हांगासर जो एक रोड तयार करतात, तो रोड तयार करपाक लागून हांगासर सायडीक गर्दी आसा. इतका 5-6 म्हयने जाले काम सुरू आसा. काम हें इतके बेगीन जातलें काय ना तें खबर ना, पूण अशें जाल्ले गोष्ट की ह्या ह्या जारगळेत जे कितले गाडयो वयतात, हजारांनी गाडयो वयतात. पळोवंक शकतले तुमी कितल्या गाडयांच्यो रांग लागल्या ती. अश्यो गाडयो आसात आनी हो जो रोड आसा तो मोदी रिपेर करपाक घेतला. ह्या सगळ्या रोडाक ह्या गर्दी पयल्या उपरांत लोक अशें म्हणटा हांगासरलो की हे रस्ते कित्याक वाडोवपाक जाय, कितें गरज आसा वाडोवपाची आनी लोकांक त्रास करपाची. म्हाजें म्हणणें आसा हे रोड हे वाडोवपूच जाय आनी हे कितें रोडाचें जें काम आसा तें जावपूच जाय. पूण सरकारानूय हेचेर लक्ष दिवंक जाय की हे रोड जे आमी करता तेन्ना लोकांची सुरळीत कितें वेवस्था जातली, सुरळीत लोक कशे वयतले ते तेंचेर लक्षांत हाडूंक जाय. ते तशी तेंची काम करपाक जाय सरकारान. हे काम जाल्लें ना अशें दिसता. आज पळयात तुमी कितली वाहनां हांगासर गर्दी आसा. थंय एक ट्रॅफिक पुलीस आसा, होमगार्ड आसा, थंय हो ट्रॅफिक राखता. पूण हें ट्रॅफिक ते कडेन जायना सांबाळपाक. हांगासर एक असो उपकार ना. होमगार्ड जावं ट्रॅफिक पुलीस हांगासर 2 तरी जाय. हांगासर एक जाय, फोंडें ते जंक्शनार एक जाय. अशे कडेन ट्रॅफिक पुलीस जाय पडटात आनी तितले ते ना हांगासर. अशें आयकूं येयलां की हांगासर जो अंजुना जो पी आय आसा तेका पेडण्याचो जो पेडण्या पुलिसान जो चार्ज दिल्लो आसा, हें कित्याक? पुलीस अशे सरकारा कडेन कितलेशेच पुलीस आसात. तांकां जाय जाल्यार कमी आसा पुलीस जाल्यार तांकां हें दिवन बढती दिवन तांकां एक पुलीस नेमूंक शकतात. आनी पुलीस नेमल्या उपरांत हें एक जें कितें वातावरण आसा हांगासर दुश्परिणाम जाता, बहुसंख्य हें जातात, गर्दी जाता, ती खंय तरी थांबोवपाक यश मेळूंक शकता. आयज हांगासर पळयता जाल्यार आतां हांव ते होमगार्डा कडेन विचारतालो हांगासर कितें हें आसा, टॅक्सी वाहन चलयता आसतना जावं वाहनाचें कितें एक मजबुरी आसा ती तुमकां तो सांगताले. कितें हांगासर आमकां त्रास जाता की वाहनां वयता आसतना ही गाडयो एक वाहन दुसरें वाहन वयता आसतना सायड दिता आसतना खंय तरी लागले वयता, खंय तरी कोणाची गाडी बंद पडटा आनी थंय मदीं ट्रॅफीक जाम जाता. हें कशें आमी सॉल्व करतले? आमी तें सॉल्व करपाक जायना कित्याक रस्तो अशीर आसल्या कारणान हें सॉल्व जायना. ताका लागून हांगासर आनी एका पुलिसाची जावं रस्त्याची गरज आसा. हो रस्तो तेवटेनसून आनी जाय जाल्यार वाडोवंक शकता. हो पूल जायसर तो वाडोवंक शकता, पूण तो वाडयल्लो गेलो ना. आतां तुमी पळयात तो ट्रॅफीक जो पुलीस आसा तो थंय कसो आपूण आपल्या जिवाचे हें लायता, परिश्रम लायता आनी ट्रॅफीक हें करता. हांव सरकारा कडेन मागतां की ह्यो जो पेडणे पुलीस स्टेशन आसा ताका एक परमनंट पी आय दिवचो. कित्याक हांगासर वाहनाची जी कोंडी आसा ती हांगासर सुटपाक जाय. शिवाय हांगासर जो स्टाफ कमी आसा, पुलीस स्टाफ कमी आसा जाल्यार तोय वाडोवन दिवचो. कित्याक जाणा हे हांगासरली क्षमता आसा, वाहतुकीची क्षमता आसा ती हांगासून ज्यो गाडयो येतात त्यो म्हापशेच्यान बॉम्बे, बांदा, सावंतवाडी अश्यो गाडयो वयता जे कितलेशेच
गाडयो आसा पळय तुमकां न मरणाऱ्यो गाडयो आसा गाडयांचें सुद्दां प्रमाण वाडलेलें आसा तें प्रमाण कमी जावपाचें ना तर तें वाडत रावता तें वाडत रावल्या कारणान ह्या रोडाचेर नियंत्रण हाडपाची गरज आसा आनी सरकारान हेचेर नियंत्रण हाडचें आनी एक फूल टायम पोलीस इन्स्पेक्टर हांगासर नेमचो आनी हेका लागून हांव एक पणजे ट्रॅफिक सेलाक एक निवेदन दितलो की हांगासर फूल टायम पोलीस नेमचो म्हणून जवळ जवळ 45.30 करोडांचो हो फ्लायओव्हर बांदतात हो 45.30 करोडाचो हे बांदता आसतना इतको खर्च करता आसतना हो सायडीक जो रस्तो आसा तो व्हडलो करपाचो प्रयत्न सरकारान कित्याक करूंक ना लोकांक अशें कित्याक त्रास करता सरकार लोक आयज बोब मारतात आमचे वाहनां सुटनात गाडयो खंय तरी लागतात त्यो करतात हो आतां फ्लायओव्हर जर जातलो जाल्यार आनी 4 म्हयन्यान जावचो ना असो दिसता कित्याक हेका आनी वर्स तरी वयतले सरकारचो प्रयत्न आसा हो फ्लायओव्हर बेगींतल्या बेगीन जावचो आनी ह्यो आमचो माननीय पंतप्रधान फुडल्या हेका येता गोंयान येता तेन्ना हो फ्लायओव्हर पूर्ण आसचो आनी तेचें उद्घाटन जावचें पूण म्हाका दिसना हो फ्लायओव्हर पूर्ण जातलो कसो कित्याक हें जें काम आसा तें जरी ते फास्ट करतात अशें दिसता पूण तरी ते जाय तितलें फास्ट जायना रात दीस काम केल्यार एक काम जावंक शकता पूण तितलें फास्ट काम जायना आनी हो फ्लायओव्हर पुलाक लागून लोकांक त्रास करचे न्हू वाहन चालकाक त्रास करचे न्हू आतां तुवें पयलें आसतलें हेवटेनसून अशें वयता आसतना ह्यो गाडयो कितल्यो हांगासर स्टॉप जाल्या पळय त्यो एक दुचाकी वाहन चालक वचत जाल्यार ताका दुचाकी व्हरपाक मेळना ते गाडी मोटरसायकल खंयच्यान व्हरतले तोय बी प्रश्न चलोन वयतलो समज एक सायड घेवन तोय बी तांकां वचपाक मेळना हें कशें जातलें ताका लागून सरकारान हेचेर ताबडतोब निर्णय घेवचो आनी हांगासर ज्यादा ट्रॅफिक पुलीस नेमचे जेणे करून लोकांची वाहनां सुटची आनी हो जाता इतलो बेगीन आतां पावस चलो पावसान रस्तो कर म्हूण सांगप हे बी खूब डिफिकल्ट आसा तरी आसतना हो रस्तो करचो हे सायडीक तेंच्यांनी रस्तो वाडोवचो आनी सुरत कमीत कमी 2 वाहनां वांगडाच ह्या रोडा वयरसून वयची अशें म्हाका दिसता धन्यवाद.